has a story. Some stories are written in monuments, some are written in cities, but Goa's story is written in its fields. It is written in the hands of farmers who wake up before sunrise, in the footsteps that walk through muddy fields, in the sweat that nurtures every grain of rice and every harvest that feeds our people. Long before Goa became known across the world for its beaches and tourism, agriculture was its heartbeat. Every village had its field, every family had a connection to the soil, and every harvest brought together communities in celebration. Today, as we celebrate the birthday of Honorable MLA Michael Lobo, we also celebrate the people he has always stood beside, the farmers, the villagers, and the hard-working communities that form the backbone of Goa. बहुजन समाजाचे लीडर गोंयान आसचे आनी जावचे इरिस्पेक्टीव ऑफ रिलीजन. हे कित्याक म्हटलं हांवें बहुजन समाज म्हणजे आमी सगळे हिंगासर जे आहा वेगवेगळे समाजाचे वेगवेगळे कास्टाचे लोक वेगवेगळे रिलीजनाचे लोक हे सगळे आमी बारीक लोक आनी आमकां बारीक लोकांचे दुःख सजमता. Agriculture is more than an occupation, it is the way of life. For generations, farming has shaped Goa's culture, tradition, and identity. The fields of Goa have witnessed countless seasons. They have seen families grow, communities prosper, and tradition pass from one generation to another. But farming is not easy. आमचो मामी डॅडी वयताली ती सांगपाची गरज आसा तें काम म्हाका दिसता खंय तरी आमी फाटीं उरले सरकार म्हणून फाटीं उरले. तेच्या वांगडा विलेज पंचायत फाटीं उरली. त्या खातीर खंयसरूच असलो प्रोग्राम जायना जो आमच्या कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन कलांगुटान जाता, पोर्रान जाता, आरपोरा नागवान जाता आनी कांदोली जाता. असो दुसऱ्या पंचायतींनी जावचो आनी आमदारान आनी पंचायतीन मेळोन थोडे आमदार करता अजुनी हांव ना म्हणना थोडे आमदार करता पूण थोडे सगळे जायत ना. थोडे सगळे अशी शेतां जाय जाल्यार तुमी करा म्हणटा म्हणजे लोकांक जर जाय शेत लावपाक जाल्यार लावचें ना लावचें अशें हे चालू आहा. आणि ह्या पावटी आम्ही चीफ मिनिस्टरा कडेन मागला की हार्वेस्टिंग मशीन एक्स्ट्रा घालचे जे मोर हार्वेस्टिंग मशीन्स in the state of Goa because we are expecting more people to come in the trade and field of agriculture. Agriculture was the backbone of our economy in the state of Goa after mining. म्हणजे mining आणि agriculture was going together. पण आयज खंय तरी आमी फाटीं उरल्या. तो रिवाइव करपा खातीर हांव सरकारा कडेन मागता आणि I will also write to the chief minister who is today's agriculture minister that you revive agriculture in the state of Goa. It is not a small thing, it is a bigger challenge. Farmers face unpredictable weather. They struggle with labor shortages. They battle rising costs and changing market conditions. Yet they continue because farming is not just about growing crops. It is about preserving a legacy. It is about protecting the land for future generations, and it is about ensuring that Goa remains connected to its roots. Leadership begins with listening. When MLA Michael Lobo entered public life, he carried with him a simple belief: development must begin at the grassroots. Since being elected in 2012, he has remained closely connected to the people, not from a distance but by walking among them, listening to their concern, understanding their challenges, and working towards practical solutions. For MLA Michael Lobo, farmers are not just a section of society, they are the guardians of Goa's agriculture heritage. Their well-being is directly linked to the future of our village and our state. या वाटपाचें त्यांनी काम सुरू केलां. त्याशिवाय आपले फेलो फ्रेंड्स मे KDR एंड अदर्स सोशल एक्टिविटी त्यांनी स्टार्ट केल्ल्यो आसात. मायकल सर सगळ्या शेतकारांक फुडें काडून वावर करूंक आमकां फुडें काडटा आनी तेच बरोबर आमकां भात आनी सारें दिवन आमचो वावर फुडें व्हरता. तो कोण शेतां करिनात पळय तेंच्यांनी बसून फुडें सरोन आपल्या शेताचो वावर फुडें करचो आनी सदांच शेतान रोपे भाजी बा लावची. कोण म्हणटा ही भाजी खावचें न्हू ही हे घालतात इंजेक्शनां तोपतात आनी हें करतात तें करतात तें आमी आतां डावट आमचो क्लियर करून आमी शेतांनी वावर करचो. माझ्या शेतकार भावांवर मेळनालो खोशी भोगता. एक्चुअली लास्ट इयर आमचो जो वॉल्यूम आसलो पळय तो 100च्या सकयल आसलो. हे फावटी 100च्या वयर पावल्लो आसा. सो तुमकां कळपा मारचे
सीड्स आणि त्याच्या वांगडा सारे डिस्ट्रीब्युशनाच्या सोहळो आरपरा नागवा ग्रोईंग ग्रीन इन द फील्ड्स आंकडो ह्या वर्सा खूंय वाडलाय एकदम बरी गजाल. म्हाका दिसता जे काम आमी 12 वर्सां पयलीं सुरवात केल्ली ते पंचायतीन फुडें येल्ले आहा आनी बाब रोशन रेडकर, राजेश आनी तेजे आख्खे वांगडी हे काम एव्हरी इयर व्हरता. हार्वेस्टिंग मशीन फ्री मेवता, बी मेवता, सारें मेवता. मातशें आमचे शेतकारांनी शेतान देंवपाचो प्रयत्न करपाची गरज आहा. म्हणजे द यंगर जनरेशन, आय एम टॉकिंग अबाउट द किड्स. इतके शेतकार आहा हिंगा, तेंचे भुरग्यांक तुमी संवय करा शेतान देंवपाची. शेतान तेणी पांये घालपाकूच जाय, नाजाल्यार फुडें शेत जावचें ना. तर भुरगीं आयज शेतान देवना, मातशें तरी काम करपाक तांकां संवय जायना शेताची, जाल्यार फुडें शेतां लावपी कोण आसचे. आनी गोंयान शेतां लावपी लोक कमी जायत गेल्ले आहा. म्हणजे आमच्यो ग्रँड पेरंट्स शेतां लायताली, डॅडी मामी लायताले, आतां भुरगीं लावंक सोदिना. भुरग्यांक व्हायट कॉलर जॉब जाय. खंय तरी सरकाराचे वाटेनूय आमी फाटीं उरलेले आहा. आमी स्कीम अनाउन्स करता, आमी सबसिडी अनाउन्स करता, आनी थिंगा तेजे फुडें आनी कोण काम करिना. Strong villages create a strong Goa. Throughout his years of public services, MLA Michael Lobo has consistently focused on strengthening rural communities, whether through improving infrastructure, supporting local initiatives, or encouraging agriculture activities. ह्या हाऊसान जे मेंबर आहा, जे कोणाक ह्या कमिटीन रावंक जाय, तेणी नांवां दिवची, कमिटी काडची आनी हाव टू टेक एग्रीकल्चर फॉरवर्ड इन द स्टेट ऑफ गोवा. नाजाल्यार जावचें ना विकसीत. आमी जे उलयता एग्रीकल्चरान विकसीत जावंक शकना. कित्याक भुरगीं जेन्ना शेतान देंवतली, आमचे यूथ जेन्ना शेतान देंवतले, तेन्नाच हे आमचे एग्रीकल्चरान आमी विकसीत जावंक शकता. स्पीकर सर, म्हाजो रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, हे हो डिपार्टमेंट सिरियसली घेवपाची गरज आहा. हितून इन्व्हेस्टमेंटूय करपाची गरज आहा. आवर ग्रेट grandparents were plowing, grandparents were plowing. But if you go to see today, your parents are not plowing. So how will you plow? It's a bigger question. That is why various programs are being held by panchayats, farmers club, to inspire young kids to take up farming. Means after coming from school, if you have a farm, you have to convince your parents to start plowing it, because your grandparents were plowing. म्हणजे तुमची शामाय लायताली, तुमची माय पाय आता लायना, आणि तुम्ही कन्विन्स करून जाय, सांगूंक जाय तुमचे शेत आहाले तुम्ही लाय म्हणून. कित्याक हे भात जॉब इम्पॉर्टंट, म्हणजे हे रायस जॉब इम्पॉर्टंट, कित्याक हे तुमचे घरचे. दुसरे येता पळय ते दुसरे स्टेटीचे. It comes from Karnataka, it comes from Punjab and other states of India. And तितून चोड केन्ना केमिकल मारतात ते. तितून आमचे टोटल ऑर्गॅनिक, दिस इज कॉल्ड ऑर्गॅनिक फार्मिंग, बिकॉज यू आर डायरेक्टली युजिंग व्हेरी लेस मॅन्युअर, लोकल ऑर्गॅनिक मॅन्युअर. आणि खुबश्यो वस्तू आहा अश्यो तुमी शिकपाची गरज आहा. आमचो हिंगासरलो भुरगो यूथ फ्रॉम पार्रा एलिस्टर, हू इज टेकिंग सो मच ऑफ इंटरेस्ट इन फार्मिंग that he inspires a lot of boys and girls from our village, and I would like Panchayat to take a camp on farming in Parra. जे दूसरे आमचे youth जे they can means he will show also along with the department people how to actually grow paddy, how to grow green chilies. You can grow green chilies in your backyard of your house. You are not staying in a flat. You can तुमचे पोरसान तुम्ही ग्रीन चिली लावंक जाता, ब्रिंजॉल लावंक जाता, बनाना ट्रीज लावंक जाता, सो मेनी अदर वेजिटेबल्स, भेंडे लावंक जाता, टोमॅटोज लावंक जाता. म्हणजे हे सगळे वस्तू सीजनल वेजिटेबल्स कॅन बी ग्रोन इन युअर दिस थिंग. Again, we will have one more camp, madam. We will show them in our garden. His vision has remained clear. Empower people, strengthen communities, create opportunities.
Because when villages thrive, families thrive, and when families thrive, Goa prospers. The world is changing and agriculture must adapt. Today's farmers face challenges that previous generation never imagined. Climate change, unpredictable rainfall, rising costs, labor shortages. Yet, within every challenge lies an opportunity. The future of farming depends on combining traditional wisdom with modern innovation. Technology can improve productivity, better irrigation can conserve water. Modern techniques can increase yield, but at the heart of agriculture remains the farmer, the person whose dedication keeps our fields alive. Goa's agriculture heritage is priceless. It is reflected in our festivals, our traditions, our food, and our way of life. Preserving agriculture means preserving Goa itself. It means encouraging younger generation to value farming. It means protecting our fields and natural resources, and it means ensuring that the knowledge of our elders continue to guide future generation. This is responsibility shared by all of us. लो टायम पळोवन आमचो MLA मिस्टर मायकल लोबो निवडून येयला तेन्ना सावन ताका तो आमकां सगळे हेल्प करता म्हणजे पयलीं पळय सारें दिता झाडां दिता आनी सगळ्यांक एनकरेज करता तो एग्रीकल्चराक सगळ्यांक एनकरेज करून करून तेणें आतां खूब फॅसिलिटी दिल्ल्यो आहा आनी तातूंत आतां 50th बर्थडे आहा तेन्ना तेणी सगळ्यांक गिफ्ट म्हणून दिलां कितें तरी. I wish him happy birthday. Today, as we celebrate the birthday of Honorable MLA Michael Lobo, we honor a leader who has remained connected to the people, a leader who understands that progress is not measured only by building and roads. It is measured by the well-being of communities, by the prosperity of villages, and by the smiles of farmers whose hard work sustains us all. His journey reflects a commitment to service, a commitment to listening, and a commitment to ensuring that no community is left behind. हे साऱ्याचो वाडलो ह्या फावटी आमकां तो पडला 2350 रुपीज कितें पूण एक्चुअल कॉस्ट इज 3186 आनी गव्हर्नमेंटाची सबसिडी आहा ताका 886 आमकां 3350 अशें कितें आमकां हो कॉस्ट पडलो आनी हे बॅग म्हाका दिसता वन ऑफ द बेस्ट क्वालिटी बॅग जे तुमी एवरी इयर यूज करता ते सेम गव्हर्नमेंटान हिंगा गोंयान हाडलेले आहा खुबशे सद्या मेवता थोडे सद्या हेची अवेलेबिलिटी कमी जाल्ली आहा कमी जाल्ल्या खातीर आमी पयलेच हाडले कित्याक बिकॉज ऑफ द वॉर सिच्युएशन तेजे रेटूय वाडलेली आहा. थँक्यू. हांव बाब मायकल लोबो 2017 साल हांव त्या सांगाताक आसा आनी अजून त्या सांगाताक आसा. तो गरीब लोकांक जाय तो आदार करता आनी ताच्या दारार कोणी तर वचत तो केन्ना कोणाक ना म्हणना कसलो ना कसलो फूल ना पातळी तांकां तो आदार दिताच केन्नाच ताच्या उत्तर कोणाक केन्नाच ना आसना. आतां हालींच्या 10 वर्सां तेणें शेताचे वयर जायते बरें चिंतलें तशीं झाडां दिता तशें ट्रॅक्टर फ्री मिशीन लुवपाचें फ्री आनी लोकांक सारें सदांच फ्री दिता आनी आपणाक जाता तितली मजत दिता आनी तो तें बी सांगता आनी तुमकां आनी कसलो आदार जावो त्याच्या शिवाय तुमी येवन आपणाक कॉन्टेक्ट करचो आनी आपूण हो तुमकां आदार आपूण स्वताच दितलो. ते तशें तो चेडो बाब डॅनियल लोबो तो आपणाच्या पांयचो खूब स्टेप फॉलो करता आनी हांव तांकां दोगांयकूय ऑल द बेस्ट गॉड ब्लेस. हांव चड खोशी अजुनूय म्हाजें शेत करूंक जाता शेतकामत करता आनी तेजेकीन चड खोशी आमकां मायकल सर शेतकामत करपाक आदार दी. एक साऱ्याचो आनी दुसरो ट्रॅक्टर आनी तिसरो हार्वेस्टर. ताका लागून आमी चडशे जाणटी आनी पडिकार हे शेत कामत करूंक पावता नाल्यार आमचे कडेन हे मानायांक घालून मानायांक घेवन कामेऱ्या घेवन हें करूंक जावचें ना. खेरीत भाशेन हांव वीश करता आमच्या MLA सर मायकल विन्सन लोबो आनी खेरीत भाशेन आमी ताजे आभारी कित्याक आतां 10-15 वर्सां जायत येयली तो जायते आमकां हेल्प करता शेत वायज
आनी तो कल्टिवेटींग मिशीन दिता आनी सारें दिता आनी ताका लागून जायते आमचे शेतकार भाव भयणां जी कोण शेतान बंद दवरलेली ती मोटिवेट जाल्या आनी ती बरी वावर करता आनी ह्या आमच्या मायकल सराक बरें यश मेळ्ळां एकदम बरो आनी कितें कसलेच ते विशीं वचत काम करून तो ना म्हणना आनी आमी ताका ह्या फुडें आमकां अशें संदी मेळची म्हूण ताजे आमी आभारी. आयज आमचे MLA मायकल लोबो आयज 15 वर्सां ताका 15 वर्सां जाली 50 वर्सांचो तांकां बर्थडेचो शुभेच्छा आनी आयुश्य आरोग्य तांकां भरपूर दिवचे. आयज 15 वर्सां जाली आमकां तेणी खूब हेल्प करता शेतान ट्रॅक्टर लोन दिता सारें दिता काळाचे वर्साचे वर्स आमकां कसले अडचणी आयले केले तरी कसले ताका आमकां तो ह्या करूंक दिना सगळ्या म्हाज्या चेड्याक पासून तेणी सर्विसेक लायलो आसा खूब ताका हार्दिक हार्दिक शुभेच्छा बर्थडेची. हांव पयलीं आमच्या मायकल सराक हॅपी बर्थडे 50 वर्साची हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी आमकां आयज तेणी सारें वाटलें निवडून येयल्ले ते मेरेन आमकां तो सारें दिता ते भायर भात कापून दिता कितेंय दिता. हे अशें खंयचोच आमदार करिना ते आमच्या कलागुटान आनी कोर्गान जाता. त्या भायर आमकां तो कसलीच मदत जाय जाल्यार केन्नाच फाटीं रावना कसले संकटाक आमकां पावता. तशेंच आतां हांव आमच्या सराक चड आनी चड देव बरें करूंक म्हणटा आनी अशीच तेच्या कडसून आमकां अशीच फुडें अशी मदत जावची अशें देवा कडेन मागता आनी ताका बरी भलायकी आनी आरोग्य मागता. सगळ्यात पयलीं आमचो जो आमदार आसा कळंगूट मतदारसंघ आनी GSIDCचो जो चेअरमॅन आसा मायकल लोबो तांकां तेंच्या 50व्या वाडदिवसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा. मायकल लोबो जेन्ना ताणें आपली समाज सेवा सुरू केली जिल्हा पंचायत आनी तेच्या पयलीं सुद्दां सामाजीक कार्यात तो सारको सक्रीय आसलो आनी गांवांत जेन्ना कोणाक गरज आसली कोणाक मदत करपाची सदांच तेची मदत सगळ्या गांवकारांक अशी मेळटाली आनी हेकाच लागून फाटली आतां 3 टर्म तो कळंगूट मतदारसंघान निवडून येत आसा आनी हे येताना जे गरज आसा कळंगूट मतदारसंघात ते इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं शेतां जी आमची कोडिंग आसली ती परत रोवची आनी ताका लागून ते फाटले 3 टर्म भरपूर प्रयत्न करीत आसा आनी जेणे करून जे सारें जे मॅन्युअर लोकांक दिवंक जाय जावं ती बियाणां दिवंक जाय जावं काळंगाच्या दिसांनी ज्यो बियो आसल्यो आनी पयलीं पर्रा गांव फामाद आसलो काळंगांक लागून ते काळंगाच्यो बियो वांटप तेन्ना सारें वांटप तेन्ना आर्थीक मदत करप आनी तशीच आतां जेन्ना शेताची कामां सुरू जाल्लेली आसा आनी ती रोवच्या पयलीं ती बियाणां वांटप जावं सारें वांटप आनी जेणे करून जी जमिनी ज्यो लोक पर्रा नागरीक खुबशे जाणांचे खर्चाक लागून करिनासले ते फाटल्या कांय वर्सांनी तेंची सुरवात केल्लेली आसा आनी ही सुरवात अशी आसा की तांकां पिकूय आनी तांकां आर्थीक मदतूय शेतकारांक हे मेळटा आनी हें डेव्हलपमेंट करतना तो पळयता की बाबा तेंची परिस्थिती कशी आसा तांकां शिक्षणाकूय मदत करता आनी हो सगळो विकास जो कळंगूट मतदारसंघ करता तो एक्टीव आसल्या कारणान हो विकास करीत आसा आनी ताका जी गरीब आसा जे शेतकरी आसा तेंच्यो कळ ताका खबर आसा आनी हेका लागून म्हाका दिसता तो प्रत्येक फावटी भरपूर मतांनी तो निवडून येता. सो परत एकदां पर्रा नागरिकाच्या वतीन हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी परत एकदां तांकां वाडदिवसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा. The future of Goa will always be rooted in its village. It will always be connected to its farmers, and it is always depend on the people who work tirelessly to preserve our heritage and build a better tomorrow. आमचे एन्सेस्टर्स आमची शामाय काळंगा लायताली आमची मामी दुसऱ्याच्या पोरसान वचून शिंपताली कित्याक आमच्या मामींक ते जमनासले पूण आमी परतून स्टार्ट केल्ले आहा काळंगा लावपाक जी आमच्या शामायन चालू केल्ली माय ग्रँडमदर स्टार्टेड कित्याक तेची माय लायताली खंय आनी ती सांगताली की तेची माय लायताली म्हणजे जेनरेशन्स आमचे काळंगा लावन येयल्ले आहा
जेनरेशन आमचे शेत लावन येयल्या हे म्हाका दिसता खंय तरी आमी बंद करूंक उपकारना आनी हे जर तर नेक्स्ट जेनरेशनाक आमी दितले जाल्यार ह्या जेनरेशनाच्या भुरग्यांनी शेतान देवपाची गरज आसा त्या खातीर वी आर एनकरेजींग आवर लोकल बॉयज एंड गर्ल्स ते सायडीचो भाग जो आहा हो 2 दीस पयलीं काडला आनी हे कॅबेज आतां सगळे रेडी जाल्या फुडें हे आतां काडपाचो टायम जाल्लो ब्रोकोली आसूं कॉलीफ्लावर आसूं कॅबेज आसूं कॅप्सिकम आसूं हे सगळे भाशेचे भाजी लावप इम्पॉर्टंट आहा आतां हिंगासर पळय आमी हिंगासर लावपाक सुरवात केल्ली आहा आनी हिंगासर सगळे भाशेची ग्रीन चिली तितून भितर कॅप्सिकम तितून भितर ऑनियन्स लोकल ऑनियन्स हे आतां लावपाक सुरवात जाल्ली आहा. Here's wishing my beloved husband Michael Lobo, the MLA of Kalangut constituency and chairman of GSIDC, a very happy birthday. May God bless you abundantly with good health, happiness and peace of mind to carry on the good work what you are doing for the Kalangut constituency and for the rest of Goa. सर विश यू हॅपी बर्थडे. तूं जायतो बरो वावर आमच्या गांवचो कोत्ताय सदांच हो तुवें चालू दवरचो सदांच तुका दोनयान देवान आशिर्वाद तुजेर घालचो आनी सदांच तुका सुखी दवरचो हेंच म्हजें मागणें एंड वन्स अगेन विश यू हॅपी बर्थडे एंड गॉड ब्लेस यू. Hereby wish our dynamic and ever-loving MLA, Sri Michael Lobo, a very, very happy birthday. This time it is his 50th birthday, and I wish him all the best, and God grant him all his wishes, and may all his wishes come true. This is his 50th birthday, but he doesn't look like 50. Sir, I wish you all the best, and keep going. We are all with you. As we celebrate this special day, we extend our heartfelt birthday wishes to Honorable MLA Michael Lobo. May his journey continue to inspire service, compassion and dedication to the people of Goa. Happy birthday, Honorable MLA Michael Lobo, and to every farmer who keeps Goa growing. Thank you, because when our farmers prosper, Goa prospers, and when our village flourish, the future shines bright.